दळवी बाब, तुम्ही ह्या दिसांनी मेळत ना, म्हणजे म्हाका दिसता लोकांची समाज सेवा करपाकूय तुम्ही बिजी आसतले कितें. सो ते आसूं तुम्ही, कारण अशीच कामां तुमची चालू आसुनी. सो म्हाका एक सांग, सध्या एक फोंड्यान बोवाळ चालू आसा, तो म्हटल्यारूच की MGPचे जे आसा हे फोंड्या ऑफिस घालता आनी हांगासर कॅन्डिडेटूय खंय ते घालतले. चड करून म्हाका दिसता सुदीनबाब ढवळीकर हे जे आसा हे फोंड्या साकून कॉन्टेस्ट करता. सो तुमचें कितें मत, कारण एलायन्स आहा तुमचें, तुम्ही हांगासर सातत्यान काम करता आमी पळयतात. सो कितें पयलीं तुवें म्हटलें तूं मेळत ना, मेळना म्हणजे आमी पळय आतां तुका हांव खंय मेळ्ळो, हांगा कॉम्प्लेक्सान, हांगा कोणाचो विशय आशिल्लो, आमी सगळे कडेन हांगा वॉकिंग ट्रॅकाचेर बाकीचे जे विशय आसा हांगा टॉयलेटीचो तो घेवन आमी हांगासर आसा. म्हणजे आमी फिल्डार आसा, बोवाद आसा. म्हणजे आयज इलेक्शनाक आसा खंय तरी वर्सभर पूण आमी काम चालू आसा. दुसरो विशय जो तुवें म्हटलें MGPचें ऑफिस सुरू करपाचो, राजकीय पक्षान जो कोण काम करता आनी आपले पक्ष वाडोवपा खातीर सगळे जाण प्रयत्न करतात, तातूंत कांय हें ना. आनी जर कोण ऑफिस ओपन करता, आमकां म्हणजे युतीचें सरकार आसा, आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, दोतोर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा खातीर सकयल चलता सुदीन ढवळीकर, जे आमचे सिनियर मंत्री सुदीन सर आसा, आनी बरें एक कोलिशन काम चालू आसा. आनी आतां कोणी जर ऑफिस बीन घालता तो आमचो भारतीय जनता पार्टीचे आमचे वरिश्ठ फुडारी, आमचे मुख्यमंत्री आसा जावं आमचे प्रदेश अध्यक्ष, ते हाजेर उलोवंक शकता. म्हणजे हांव इतलो व्हडलो न्ही की ह्या विशयाचेर हांव उलोवंक शकता. व्हडलो न्हू अशें न्हू, सध्या म्हाका दिसता फोंड्यान म्हाका दिसता तूंच गाजता कितें. सो अशें आयकपाक मेळटा की फुडलो उमेदवार जो आसा हो अपूर्व दळवी म्हणून, कितें टिकेटूय बी अपूर्व दळवी म्हणून. तरी आसतना इतलीं वर्सां जालीं तुमी हांगासर काम करता आनी आतां मदींच येवन इलेक्शन 6 म्हयन्या कडेन पावल्ले आसात आनी हांगा येवन ऑफिस ओपन करप जावं मिटिंग्यो घेवप हें कितपत योग्य अशें दिसता? कितें आसा, तूं म्हणटा जो उमेदवार म्हणजे इलेक्शनाक जो राजकीय हातून आसा ताका प्रत्येकाक दिसता, म्हणजे म्हाका दिसता की खंय तरी टीक मेळची, आमदार जावचो, हातून दुमत ना. पूण आमचें काम, आमी सातत्यान लोकां बरोबर आसा, लोकांची सेवा हें काम करता. आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा, आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी आमचे हे बरें एडमिनिस्ट्रेशन, बरें सरकार चलता. त्याच प्रमाणे आमचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक हेणी आमची पक्षाची बांदावळ केल्ली आसा. पार्टी ऑर्गनायझेशन म्हणून कितें आनी पक्षाचें काम, पक्षाची शिस्त कितें आसची ह्या धर्तीर आमी काम करता. सरकार आनी पक्ष म्हणून आमी एकठांय काम करता. बरें काम चालू आसा, गोंयान बरो विकास चालू आसा आनी तातूंत आमचे युतीचें सरकार आसा. सो युतीचो मंत्री ते आमचे बरोबर आसा आनी सगळे एकठांय म्हणून फुडें वता. ओके, म्हाका एक सांग, तुमी इच्छूक आसा सामके? इच्छूक आसात न्ही रे, इच्छूक ना म्हणून इच्छूक आसा म्हणून काम करता? इच्छूक ना, काम करता आनी मागीर लोकांचे लोक आमचें काम पळोवन लोक आमकां सांगता की तूं फुडें सर. लोकांची भावना आसा. आमी काम हे पयले आनी काम करून लोक म्हणटा कामाची पावती म्हणून तुवें रावपा जाय फुडें इलेक्शनाक, आमी लोक तुमकां पाठिंबा दिता. ओके, 2027 तुमी इलेक्शन लढटले पळय. 2027 भारतीय जनता पार्टीचो जो उमेदवार भारतीय जनता पार्टी दितले तेच्या बरोबर आमी आसतले, कित्याक आमी भारतीय जनता पार्टीचे. अशें कशें तर फाल्यां सकाळी ते काडटले आनी MGPक सीट दितले, म्हणजे तुमी थंयच उरले काम करून? कशें आसा दिनेश, तूं अशें म्हणजे फाल्यां कदाचित अशें उलयता. जशें तुमी उलयता ना, हांव कशें उलयना. हांव म्हणटा हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो. हांव कदाचित म्हणना, हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो. आयज आमकां ज्या स्थानार पावयला तो आमच्या पक्षान पावयला. आमच्या मुख्यमंत्र्यांचो आमकां सदांच सपोर्ट आसता. त्या प्रमाणे पक्षाचे इतर पदाधिकारी, आमचे प्रदेश अध्यक्ष हांचो आमकां सदांच पाठिंबा आसता. आनी आमचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक यांच्या नेतृत्वा सकयल पक्ष बांदणी आनी पक्ष संघटना आनी ऑर्गनायझेशनचें काम चालू आसा. ते अशे तरेन काम चालू आसा. फोंड्यांनी बऱ्या तरेन काम चालू आसा. फोंड्यांनी सगळे एकसंघ आसा आनी पक्षाचें काम आमी मोठ्या उमेदीन फुडें व्हरतले. ओके, जशें आरसेकरान म्हटलां माघार नाही, तुमची माघार आसची ना? ते तूं आरसेकारान म्हटलां ना, आनी तुजी कितें? तुय म्हणजे सिंपल भारतीय जनता पार्टीचो आमी कार्यकर्ते इतले वर्सां जाले. भारतीय जनता पार्टीन आमची ओळख भाजप म्हणून ओळख, गोंयभर आमची ओळख जाल्या ही भारतीय जनता पार्टी म्हणून ओळख जाल्या. सो पक्ष योग्य वेळार संद दितली ही म्हाका खात्री आहा आनी त्या संदीचो सुवर्ण संदी आमी करतले. बरें, जर एक आमी सादो एक तूं परत जर तर उलोवं नाका. आमी भारतीय जनता पार्टी. लास्ट एकूच प्रश्न म्हाजो, जर तर तुमची जर युती उरली ना आसत MGPची आनी तुमची,
आनी हांगासर फोंड्यान जर सुदीन ढवळीकरान कॉन्टेस्ट केले आनी तुमी बी ही टिकेट जी आसा ही तुमकां जर दिली बीजेपीची जाल्यार कितें लढत जातली अटीतटीचो बी तसो पळय आतां उरल्या वर्सभरा इलेक्शनाक आतां 6 म्हयन्याचेर पावलें इलेक्शन पळय आमी काम करुया आमी लोकांची सेवा करता आनी येणाऱ्या काळान अशें काम आमी चालूच दवरतले कोण पळय भारतीय जनता पार्टीचो जर फाल्यां उमेदवारी मेळ्ळी पक्षान जर आमकां सांगलें तूं फुडें सर लढ तूं काम कर जाल्यार आमी निश्चित कोणी उमेदवार आसलो म्हण आमकां काय ना आमी सगळे एकसंघ आसा आनी पक्षाचें काम आमी फुडले 8-9 म्हयने जी पक्षान आमकां कितें कितें ऑर्गनायझेशन कामां दिल्या ते फुडें व्हरतले सरकारा मार्फत आमी आतां कितलींशीं कामां आमचे हांगा आमदार ना पूण आमचो मुख्यमंत्री जातीन लक्ष घालता प्रत्येक दिसा आमी कोणाक ना कोणाक घरांची कोणाची समस्या घेवन आमी वता नाजाल्यार तेंची कितें आसा तांकां व्हरता पूण योग्य तो तोडगा काडटा कित्याक मुख्यमंत्र्याचो हांगासर पूर्ण लक्ष आसा तांचे ह्या मतदारसंघान तांचे बारीकसाणीन लक्ष आसा आमचो आमदार ना आनी त्याच्या पलीकडे मुख्यमंत्री पयलीं सुद्दां हांगा आमचो पालक आमदार असोच आशिल्लो म्हणजे आमच्या ऑर्गनायझेशन काम प्रभारी म्हणून दोतोरूच आशिल्ले मुख्यमंत्री आशिल्ले सो तांचे सगळ्यां कडेन संबंद बरे आसा सो ते लोकांची कामां व्हरता त्या प्रमाणे आमचे अध्यक्ष आसा तांचे कडेन आमी कामां व्हरता की रोखडी जातात म्हणजे अध्यक्ष आनी मुख्यमंत्र्याचे ह्या मतदारसंघाक म्हणजे जरी हांगा आमदार नासलो तांचे लक्ष आसा आनी त्या खातीर लोकांची सुद्दां समस्या आसा तोडगो आसा तो बेगीन सोडटा हो जाता ओके थँक्यू